जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमच्या सवे आसो. मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याची वपार. मातेवाचो 18वो अध्याय ओळ 12 तावन 14 पर्यंत. मॅथ्यू chapter 18 verses 12 to 14. तुम्ही कितें म्हणटात? एका मनशाक 100 बोकरे आसात म्हणया. तांच्या मदलो एक बोकरो सांडून वसात जाल्यार हेर 9 दोंगरार सोडून सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वेसोना? आनी तो ताका मेळत जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता, सांडून वसानातल्या 9 प्रास हाचे वयर तो चड संतोष पावता. तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाश जायनये म्हणून तुमच्या सर्गीच्या बापाची खुशी. तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाश जायनये म्हूण तुमच्या सर्गीच्या बापाची खुशी. देवाचे उतर ये. वाकानी तुका क्रिस्ता. सुकोन पडचें स्वाभावीक, पूण फाटीं येवचें धैर्य जाय. सुकोन पडचें स्वाभावीक, पूण उठचें धैर्य जाय. ह्या विशयाचेर थोडो नियाळ आमी करया. नावार्दीक तत्वशास्त्री पुरातन काळाचो प्लेटो, तो ताचो एक सीस ताणें वचूंक नजो जाल्ल्या जाग्याक वेतालो म्हूण सांगून हाका गुरूक कळ्ळें. आनी एक दीस वो सांजेर ताच्या वोकाक वचून चलोवंक येतालो. तरी एका दिसा तो वयताना पयस थावन हाका पळोवन वो थंय गेल्लो. भायर येवन मांडो भायर घालून पळोवन परतून भितर वचून लिपोवन बसलो खंय. आनी थंय त्याच घराच्या मुखार बागला कडेन मिस्त्री रावून म्हणालो खंय, तुवें लस पावाची आसली भितर येताना फाट भायर येताना न्ही, तुका लस ह्या दिसा जें आसलें तूं थंय वेताना आतां भायर ये म्हणालो खंय. मोगाच्यानो पडचें स्वाभावीक मनशान. सूख करता, सगळां वरवीं करता, पूण ती सूख सोमा करूंक एक अवकाश मेळटाना तें धैर्य घेवंक जाय. सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याक गवळ्यान सोदून हाडलो म्हूण आमी हांगा आयकलें. वास्तविकांत आपणें तशें जालें खंय. एक बोकरो सुकोन गेल्लो, मागीर गवळी गेलो खंय, सोदलो, मेळ्ळो थंय, गुड्यार आहलो. ताका उखलून खांदार दवरून पोशेवन उखलून धाडून आयलो. मागीर घरान ताका बरें खावंक हाडून दिलें खंय. पाप उपाशी आहलो सगळो दीस म्हूण सांगून बरें खावंक हाडून परत दिलें खंय. तो दीस जालो. 2-4 दिसां उपरांत वो बोकरो परतून गेला खंय. वो वचोंकूच ना खंय सोदूंक. 1 दीस जालो, 2 दीस जालो, वचोंकूच ना. आनी दुसऱ्या दिसा सांजेर गवळी आपणाचो धनी येनातलो पळोवन बुकेन आनी तानेन मांडो सकयल घालून ल्हव स्वरां भाशेन येवन बाकीच्या बोकऱ्यां सांगाता मेळ्ळो खंय. आनी कांय विचारूंकूच ना खंय. पळोवणी पळोवन येतल्या भाशेन केलें खंय. सुखी जातात, पूण जाय म्हूण सुखी केल्यार, जाय म्हूण सांगून सुखी केल्यार म्हाका दिसता ताका देवाक इल्लो राग येवंक कोणना.
पूण पवित्र पुस्तकांत थोडी भोव अप्रुबायाची घडितां सुकोवन पडल्या वेळार ह्या बोकऱ्याक सोदून येच्या भशेनच देव एक बरो गवळी जावन सोदून येता. आतां विचारलें न्ही गे तूं खंय आसाय? देवा कळीत ना म्हणून न्ही, देवा कळीत हांव खंय आसा म्हणून. देव उलोवचें प्रयत्न करता काय मनशा लागीं. खंय आय सायबा तूं? काल जालें तुका. पातकान पडल्या सोदोमाक देव त्या तेगासना मनशाच्या रुपार थंय येता. उत्पत्ती ग्रंथांत 18वो अध्याय. दारूण जाल्ल्या पाराव्याकी देव 10 पोटी मैसे मरिफात जागयता. ती 10 खरगां न्ही, देवान 10 दिल्ले अवकाश ते, पूण ताका समजोना. निर्गमन ग्रंथांत 5वो अध्याय तावन 11वो अध्याय म्हणसरी 10 पोटी मैसे परत आनी परत वचून सांगता, फाटीं ये सायबा, फाटीं ये, ह्या तुजें दारूण जाल्लें काळी सोमां कर म्हणून. दाविदाक सोदून नातान प्रवाद्यान येवचें आनी आहाब्रायाक सोदून एलिया प्रवाद्यान येवचें आमकां कांय नवी गजाल न्ही ती. समारियाच्या स्त्रियेकी जेजू दनपारा बांयच्या काट्यार राखून रावलो न्ही गे. देव राखून रावता, सोदून येता. नाल्यार जेजून त्याच जाग्यार त्याच बांय कडेन कित्याक येचें आसलें? हेच तें मोगाच्यान देवान सोदून येवचें भोव अप्रुबायेन. जुवांचो 3रो अध्याय ओळ 16. कोणेच नाश जायनाये आनी तोच शब्द आज परत उल्लेख जाला ह्या आयच्या वाचपान. मातेवाच्या 18व्या अध्यायांत 14व्या वळींत कोणेच नाश जायनाये. ही देवाची खुशी देखून देव सोदून येता. इसाया प्रवाद्याचें ग्रंथ आमी पळयलें जाल्यार 40 आनी 3 अध्याय वळ 1 तावन 5 म्हणसर वळी. Isaiah 43 verses 1 to 5. तुका आकारिल्लो, तुका सोडयिल्लो, तुका नांवान आपयिल्लो, तूं उदकांत आनी उज्यान चलतना तुजे सांगाता आसुल्लो, तुजे सांगाताच चलसो, हांव तुजे सांगाता सदांच आसा. ही भासावणी भोव वोन्या त्या जाग्यार वळीनी सर्वेस्पोर देव आमच्या लागीं उलयता मोगाच्यान. आनी आज आतां आमकां पळोवया आमी खंय आसा? आमी सारक्या वाटेर आसा गी ह्या चुकोवन खंय गे गेल्या? देवान म्हाका जागोवचें जावं पुरो पवित्र पुस्तकां मरिफात ह्या हेर व्यक्ती मरिफात जावच्या विविध घडितां मरिफात देव जागयता मोगाच्यान, देव उलयता. आमकां जर तर पळोवंक आमचे दोळे उक्ते आसा जाल्यार देखून जेजून ओपारी सांगतना थोडे कडेन उल्लेख केला, कान आसा तीं आयकूं, दोळे आसात तीं पळोवं. आमच्या बोवारी जावची दिसपडती घडितां आमी पळयतना आमी समजा जाय देव ह्या मरिफात म्हाका जागयता, ह्या मरिफात देव म्हाका आपयता, कितें सारकें नातलें सोमां करूंक आपयता, हें आमी समजून घेवचें. लुकाचो 15वो अध्याय ओळ 17 वेंचीक पुता विशांत उलोवन थंयसर म्हणटा, शेकी ताका पूत आयली, तो सारक्या वाटेक आयलो. थोड्या इंग्लीश ट्रान्सलेशनांत ही केम टू ए सेन्सस म्हणटा, तो म्हळ्यार तो मोतीर आयलो म्हणटा. मोगाच्यानो निमाणी घडी केदाळा येतली म्हूण कोणाय वरवीं सांगूंक साध्य ना. निमाणी घडी औचित्य येवची. देखून एक्सिडेंटाक नांवून तो एक्सिडेंट देखून न्ही गे, तें चिंतून जावचें न्ही, ह्या कोणेंय चिंतून करचेंय न्ही. चिंतून केलें जाल्यार एक्सिडेंट न्ही, तें मर्डर जाता ऑर सुसायड जाता. चिंतून केल्यार मर्डर जाता नाल्यार सुसायड जावंक पुरो. चिंतिनासतना चिंतिनातल्या घडये आमी चिंतूंक स्वप्नांत चिंतिनातल्या भशेन जावचें तें एक्सिडेंट. देखून आमच्या चिंतयेन थोडीं एक्सिडेंटां आसात, तीं केदाळां जातलीं आमकां कळीत ना. निमाणी घडी देवानी कोणाकी उगडापी करूंक ना. देखून पडचें ह्या सुकोवन वेचें, ह्या सुकोवन पडचें स्वाभावीक, पूण उठचें धैर्य आमी करी जाय. आमचें निमाणी घडी केदाळां म्हणल्यार आमकांय कळीत ना. तर मोगाच्यानो इंग्लिशान सांगचें जाल्यार
दोन रितींनी आमी चिंतयेत खंय आमच्या जिणये विशान. टुडे इज द लास्ट डे ऑफ माय लायफ. एक रीत चिंची, आज म्हज्या दिनयेचो निमाणो दीस. काही करूंक जायना, एक नकारात्मक चिंता, व्हेरी मच पेसिमिस्टीक म्हणटात, कांय करच्या भशेन ना न्ही आनी पुरा मोग जालें. दॅट इज वन वे ऑफ लुकींग एट. देर इज अनादर वे ऑफ लुकींग एट. टुडे इज द फर्स्ट डे ऑफ द रेस्ट ऑफ माय लायफ. आयचो दीस म्हज्या उरिल्ल्या जिविताचो पयलो दीस. म्हळ्यार आनिल्लीशें आसा म्हाका जिवीत. हां थंयसर एक सकारात्मक आसा, ऑप्टिमिस्टीक. खाले म्हणी करूंक जाता. देखून मोगाच्या भावां भयण्यांनो, आयच्या दिसा आमी तितलें चिंतल्यार पुरो, वो म्हज्या आनी तुज्या जिणयेचो निमाणो दीस, निमाणी घडी न्ही. ही घडी आनी हो दीस म्हज्या उरिल्ल्या जिणयेचो पयलो दीस आनी पयली घडी. खाले म्हणी करयेत आमी एक घडी भर मावून रावया. पडचें ह्या सुकोन वेचें स्वाभावीक, पूण उठचें धैर्य करया. सर्वेस्पोर देव ताच्या पवित्र पुस्तका मरिफात, विविध मनशां मरिफात, तरेपटी आमच्या ल्हान भुरग्यां मरिफात जावंक पुरो, ह्या आमच्या बोवारी जावच्या गडितां मरिफात आमकां जागयता. फाटीं येवचें धैर्य करया. जिणयेन थोडी बदलावन हाडया. आमेन. जेजू गोळ्या गोळ्या, जेजू स्वांगीक भोळ्या, सर्गी नांतू गेलोय सोदून महाका आयलोय. भोळे हांव ती शेळी तुका सुखोन गेली. तुझे थंय वच म्हाका खंय सोडूंक सोदनाका. भोळे हांव ती शेळी तुका सुखोन गेली. तुझे थंय वच म्हाका खंय सोडूंक सोदनाका. जेजू स्वादेक मोगा सांगलो हांवें तुका. येमखो दावात धरली, पिसाय वोदारली. पाठी म्हाका आपोय, घायान तुझ्या लिपोय. नाणोन पवित्र रक्तान धवत सहदांस काळजान. पाठी म्हाका आपोय, घायान
तुझ्या लिपय नाणोन होवेत रक्तान दवर सहनां काळजाम. अर्गा तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, वाकणी तुका सोम्या जेजू, वखणी तुका सोम्या जेजू, नमस्कार तुका सोम्या जेजू, नमस्कार तुका सोम्या जेजू, प्रणाम तुका सोम्या जेजू, प्रणाम तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. थोडो वेळ परत मौनपणे आमी करसिया. सुम्या तुजी दयाळ्याची दिश्ट आमचेर घाल म्हूण सांगून मागया. दिंबेर आमी पडया आनी थोड्यो आमच्यो गरजो जेजूच्या पांयां तळा आमी दवरया. एका कुटुंबांत तांच्या दुयेक एक बरी सैरीक मेळोंक मागते आसात. हे जेजू त्या कुटुंबा पासून आनी सर्व कोणाकर पुरा तरणाटी भुरगीं आसात एका बऱ्या सैरिकेच्या सोदनेर आसात. जेजू तांकां सगळ्यांकी तुका आमी समर्पण दिता. हर एकल्याकी एक जोगतो जिनिये सांगात, एक जोगती जिनिये सांगातीन तूं दाखोवन दी. आनी एका कुटुंबांत तांच्या तुवेक एका मल्टीनॅशनल कंपनींत तांच्या हॉस्पिटलांत कामाक तांणी एप्लिकेशन घालां. जेजू तुजी खुशी तर तिका एक बरें काम तूं दाखोवन दी. तिचे बरीच जायतीं आमची तरणाटी भाऊ भयणी तीं बऱ्या कामाच्या सोदनेर आसात. जेजू तूं तांची कंत तांची बेजाराय जाणाय. हर एकल्याकी एक जोगतें काम तूं दाखोवन घे. गर्भस्थाच्या एका भयणीक ब्लड प्रेशर आसा. भुरग्याची वाडावळ सारकी जावंक ना. त्या हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्या. जेजू तिका बरी भलायकी तूं दी. तिची BP नॉर्मल जायशें तूं कर. एका 10 वर्सांच्या भुरग्याक पोटान कठीण दूख आसा. जेजू ती तूं गूण कर. एका कुटुंबांनी प्रारंभ केल्लें तें ल्हानशें बिझनेस बऱ्या तरान चलोवंक तुजो आदार मागतात. सांगतस जेजू तांणी काडिल्लें रीण बेगीच फारीक करूंक तांकां तूं आदार दी. एकल्याची शिरांची पिडा आनी दोळ्यांची दिश्ट फाटी मेळाशी तूं कर. सांगतस जेजू त्या कुटुंबाची एक आशा आसा. धावेच्या भुरग्यांनी बरें कर शिकून सगळ भुरग्यांनी बरे मार्क्स घेवन पास जावंक. आनी एका भयणीक जेजू तकलेंत तिका पिडा आसा. तशेंच शिरांच्या पिडे वरवीं कश्टां ते आसा. जेजू तिका तूं गूण कर. एकल्याक सारकी न्हीद पडना. उलोवंक कस जातात. जेजू आनी एका भयणीक काळजाची दूख आसा कठीण. तशेंच पोटांत ती दूख आसा. हाचे थावन तूं गूण कर मागता हांव. एका कुटुंबांत तांकां एक कुमोक करूंक एक कामाची व्यक्ती मेळोवंक मागतात. हे जेजू काम सोदून आसच्या व्यक्तीक तूं त्या घरा धाड. सांजे मरिफात आनी थोडे इरादे आसात. एका घरांत शांती समाधान मेळोवंक.
तांच्या काजारी जिवितांत संतोष आनी तृप्ती मेळोवंक, तांच्या कुटुंबांत तांच्या पुताक एक बरी सैरीक जावंक, सेसंबरा समाधानेन रावोंक, सर वायटा विघ्नांतले येसुम्यान तांकां तूं राखून व्हर म्हूण मागता हांव. एका भयणीन दुबाय तावन विशेष तरान मागोवंक विनंती केल्या. भुरगें क्रिस्तांव न्ही, 3 म्हयने जावंक आयले खंय विजिटींग विजा मुग्धा ते आसा, मस्तू खंतीर आसा तें भुरगें. ही जेजू तूं जाणाय त्या भयणीचे खंत आनी बेजाराय. विजा एक्सपायर जावचे परस पयलें हें काम तूं दाखोवन दी. सांगतास जेजू, आमची जायतीं जाणां भाव भयणींक विजिटींग विजार परगांवाक वचून हे कामाच्या सोदनेर आसात, सुम्यान तांकां तूं सोडून घालनाका. भायल्या गांवांत आसल्या थोड्यांनी कुटुंबांत समाधान ना म्हूण सांगून मागोवंक विनंती केल्या. हे जेजू तांची सगळ्यांची मागणी तुजे मुखार उबारता. सबार जाणांक कामाची भद्रती ना जेजू, तांची तूं बिरमोत पाव. तातूंय थोड्या जाणांनी गांवांत कांय घर बांदूंक, तशें म्हूण कांय रीण काडिल्लें आसा. काम गेल्यार कठीण कस जातले, जेजू तांकां तूं सोडून घालनाका. तांचे बराबर आमच्याय काळजाची सगळीं भोगणां, आमची आशा जेजूक आमी भेटोवन दिवया. जेजू आयकता. आमचो देव निदाना, आमचो देव जेमेना. ताचे कान केप्पे जावंक नात, ताका सगळें दिसता. देखून बावरतान आमच्यो गरजो ताच्या पांयां तळा दवरया. आनी खंडीत आमकां मेळटलें आनी मेळ्ळा म्हूण पातयो न्हू, ह्या देवाडा सक्रामेंतां आमी गावया. नमन करूया पूर्विल्या रूपा बदला, नव्यो रीती आदार्या सैमोन मेच्या असत विश्वा बाबाचे बोल दिव्या. सशे बापा तशेंच पुता, उल्हासानी स्तुतीचा Holy महिमा ससना ससना, एका धाया नरसिंहा तुका दोगांच्या स्पिरिता सुमा सुमी नाथा. एक घडी भर माऊनपणी विविध रितींनी वाट चुकोवन गेल्ल्या सर्व आमच्या भावां भयण्याचो आनी आमचोय उडास करया. वचूंक नजो जाल्ल्या जाग्यांनी आमी जर तर वचून पावल्या जाल्यार, खावन वचो आनी पिवून वचो जाल्ले आमी खावन पिवून सुकल्या जाल्यार, हे जेजू आज फाटीं येवंक सर्व आमच्या भावंडांक आनी आमकां तुजें बळ तुजी सकती. प्रार्थुया. ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन.